प्रत्येक घरान भाऊ सिलिंडर, तीन सिलिंडर फ्री मेळटले म्हणून, ते मेळटा? दिवंक ना, अजिबात कोणी दिवंक ना. आमची खंयचे ह्या करा तां केला करून थंय रामन भरता थंय आमकां हेले सगळो गांवांतलो लोक गेलो आनी सिलिंडर तुमकां 3 म्हयने फ्री म्हणून सांगले. एक सुद्दां दिवंक ना कोणाक, अजिबात दिवंक ना. वयल्यान मी 2-3 म्हयने असो सिलिंडरा शिवाय रोवलंय लांकडां घालून आनी तसां जेवण करून जेयलंय. हे सुद्दां अशें करचें पडटा. जाले दिनच जाले, म्हणजे तूं बुकींग करूंक ना म्हणूंक लागले. बुकींग करूंक ना जाल्यार म्हाज्या हार मोबायल ना. मी म्हटलं, बुकींग कसो करूं म्हणून सांगला. आनी तेंच्यानी मोबायला शिवाय जायना आतां. आतां डायरेक्ट मोबायला वयल्यान करचें पडटा. मोबायलार करचें पडटा, पूण म्हाज्यार मोबायल ना. शेवट झिलाक घेतलो आनी सिलिंडर घेतलो आनी पेडण्या गेलो आनी तेंच्या कडेन सोमतो तेचो मोबायल बी नंबर दिलो आनी मी ह्या करून घेतलो आनी सिलिंडर सोमतो घेवन येयलो. म्हाका दिसता अशें मी म्हणतो काय तर आमकां काय फ्री दिना ना कोणाक, काय फुकट, कोण फुकट काय घेवचेय बी ना.